माझी इतलीच रिक्वेस्ट आसा की आमी हे जे कोण लॉबीक ते हेल्प करपाक सोदताले, पूण जेन्ना गोंयकार एकठांय आयले आमकां आमचे दाखोवन दिले की नो पॉवरफूल फोर्सीस और नो पॉवरफूल गव्हर्मेंट कॅन गो अगेन्स्ट. आतां हांव लास्ट सांगूंक सोदतां की सरकारा कडेन हांव विनंती करता, जेन्ना सुप्रीम कोर्ट जे टेम्पल ऑफ जस्टीस म्हणटात, सुप्रीम कोर्टान तुमकां सांगलां ते तुमी तांकां हें करून जस्ट बिकॉज समवेर स्टेट गव्हर्मेंट कॅन ऑलवेज हॅज अ रायट ऑर हॅज अ से. सो सुप्रीम कोर्टाक तुमी रिस्पेक्ट करचें आनी तुमी आपणाक जाय तें करचें न्ही म्हणून. आनी लोकांचें आनी गोंयचें तुमी आमची जी अस्तिकाय आसा ती सांबाळची म्हणून. आनी गोंयकार जे जागृत आसा, गोंयकार जे जागे आसा अशेंच युनायटेड रावचें. आनी बीजेपी सरकार जावं ते प्रमोद सावंत जो सीएम आसा ताका हांव सांगूंक सोदतां, जेन्ना लोक चांदोर ते दीस प्रोटेस्टाक सगळे भायर सरले, पिसफूल प्रोटेस्ट दवरलो, रातभर जागरण केली, पूण तुमकां ती दादागिरीची चड संवय. हजरांनी जे गोंयकार ते आशिल्ले तांकां तुमी आडावपा खातीर कितले तरी पुलीस डिप्लॉय केले, पुलिसाच्यो गाडयो खूब थंय तुमी दादागिरी आनी फोर्स दाखोवपाक, गव्हर्मेंट मशिनरी दाखोवपाक तुमी ट्राय केले. आनी लोकांचो आवाज सप्रेस करपा खातीर तुमी प्रत्येक कितले तरी म्हाका दिसता NGO, सोशल एक्टिविस्ट, पार्टी मेंबर्स जायते लोकांचेर जे तुमी FIR केसीस घातिल्ल्यो आसा. हांव मागतां की बीजेपी सरकारान जाता तितले बेगीन ह्यो केसीस विड्रॉ करच्यो म्हणून. कित्याक आयज काल तुमी पळयलां ट्रूथ हॅज प्रिवेल्ड आनी सरकाराक इतलेंच दिसपाक जाय, म्हाकाय दिसता खंय तरी सरकाराची आनी त्या मंत्र्यांची आनी चीफ मिनिस्टराची भुरगीं आसात तांची फाल्यां नात्रां जातलीं. आमचें गोंय आमी सांबाळून दवरूंक जाय, आमची झाडां पेडां आमी सांबाळून दवरूंक जाय, आमचे वायल्ड लायफ आमी सांबाळून दवरपाक जाय, आमचे न्हंयो सांबाळून दवरपाक जाय. म्हणून आय होप that some sense, better sense prevails on the BJP government and they realize that yes, that we Goans are not for this double tracking. Our honest request once again to the Honorable Supreme Court, please advise the CEC to inspect the entire route along which the second track will be laid, study all the disadvantages of this project, and I have full faith that the members of the CEC will realize themselves that this project cannot happen in our state, which is dot size. Our state is too small to be able to carry this to be able to contain a project of this magnitude. Let us not destroy Goa. Goa is beautiful, small and beautiful. The people throughout the world love Goa. Goa is a touristic state. We cannot pollute the state and expect that the tourists will visit the state. We have to think twice, and I am sure, I have full faith, all of us members of Aam Aadmi Party have full faith that the Supreme Court will do the needful and take care of our beautiful state of Goa. Thank you. आमचे वायस प्रेसिडेंट प्रतिमा कुटिन्हो हो जो निर्णय सुप्रीम कोर्टान काल दिलो, दॅट विंडिकेट्स द पीपल ऑफ गोवा. गोंयकारांनी जो ह्या प्रोजेक्टांचो विरोध केल्लो ते गोंयकार खरे ठरले आनी बीजेपी सरकार खोटी ठरली. आमी पळयलें की ह्या प्रोजेक्टान सगळे गोंयकार एक जावन प्रोटेस्ट केल्ले, स्पेशली यूथ, तरणाट्यांनी हाचो लीड घेतिल्लो. आमचे मोले कॅम्पेन सामके ताणें नॅशनल लेवलाचेर व्हरून हो इश्यू हायलायट करून हो सामको म्हणजे फोकसान हाडलो. नॅशनल मिडिया सुद्दां ह्या इश्यूचेर रिपोर्ट करपाक लागली. जेन्ना ग्रावंड एसेसमेंट जालो, जेन्ना CEC गोंयान आयली आनी तांणी सगळे स्टडी केली, तांणी तांच्या रिपोर्टान म्हळां दे हॅव कॉल्ड दीस डबल ट्रॅकिंग प्रोजेक्ट इनएफिशियंट, अनजस्टिफायड आनी डिस्ट्रक्टीव. म्हळ्यार म्हाका दिसता हाज्या पेक्षा चड क्रिटिसिजम खंयच्याच प्रोजेक्टाचे आमी उलोवंक सुद्दां शकना. इनएफिशियंट, अनजस्टिफायड एंड डिस्ट्रक्टीव, दीस साउंड्स लायक द BJP गव्हर्मेंट टू मी. इनएफिशियंट, अनजस्टिफायड आनी डिस्ट्रक्टीव सगळीं कामां करता तांचे हे तीन तांचे म्हाका दिसता एडजेक्टिव्स वी कॅन यूज अबाउट ऑलमोस्ट ऑल द थिंग्स दॅट द BJP गव्हर्मेंट डज.
आणि सीईसीन म्हळें की देर इज नो साऊंड रिझनिंग फॉर डबल ट्रॅकिंग ऑफ दिस रेल्वे लाईन. म्हणजे कांयच नवे फॅक्ट्स आसतना, कसलीच गरज नासतना हो प्रोजेक्ट इतल्या घाईन कित्याक केलो अशें सीईसीन रेकमेंडेशन दिलें. तर जे आम आदमी पार्टी पयले दिसाच्यान म्हणटाले की हे जे डबल ट्रॅकिंग आसा ते गोंयकारा खातीर न्ही, ते गोंयाच्या बऱ्या खातीर न्ही. इट वॉज अ नेक्सस विथ द कोल लॉबी. डायरेक्टली इट वॉज अ नेक्सस विथ द कोल लॉबी. आणि आज बेस्ड ऑन दीस डिसिजन म्हाका दिसता आम आदमी पार्टी आनी तशेंच जे गोंयची जी एक्टिविस्ट आसा, यूथ आसा, जे तांणी प्रोटेस्ट केल्लो, वी हॅव ऑल बीन प्रूव्ड रायट दॅट दीस वॉज बॅकडोर प्रोजेक्ट. वा गोंयचे लँड घेवन, गोंयचे एनवायरमेंटचे नश्ट करून, गोंयचो पयसो खर्च करून this project had no benefit for Goa or Goans. बीजेपीचे लोक अजूनही मानपाक तयार ना. एकटो म्हणटा ना, हे जे अप्रुवल कॅन्सल केला दॅट इज ओनली फॉर वन स्मॉल पोर्शन इन द वेस्टर्न घाट्स, बाकीचे करतले म्हणून. अरे थंय तुम्ही डबल ट्रॅकिंग करचे ना, थंय पर्यंत तुम्ही डबल ट्रॅकिंग करतले, वास्कोच्यान कुळे पर्यंत आणि कुळे ते कासल रॉक पर्यंत डबल ट्रॅकिंग करचे ना. सो वॉट इज द पॉयंट? म्हणजे तुमचे लॉजिक कितें हो प्रोजेक्ट करपाच्या भितर? So that is म्हणजे this is the level of denial to which the BJP government exists today. की लोकांनी जो विरोध केल्लो तो विरोध जो सुप्रीम कोर्टान मान्य केलो हे बीजेपी सरकार मान्य करपाक तयार ना. तर आमी मागता की गोंय सरकाराक, बीजेपी सरकाराक मातशे कम बॅक टू ग्राउंड लेवल. तुम्ही हे इलेक्शन जिखला म्हणून चड अहंकारान रावनाकात. आम्ही सदांच गोंया खातीर आनी गोंयकारा खातीर उबे आसतले. आनी वी अपील टू द बीजेपी गव्हर्नमेंट एज वेल एज साऊथ वेस्टर्न रेल्वे, ज्यांनी हो प्रोजेक्टाचे अप्रुवल वगैरे मागून सगळे हो प्रकल्प सुरू केल्लो, की तुमकां परमिशन दिला जायत की यू कॅन रिअप्लाय. पूण वी अपील अँड वी डिमांड की हो प्रोजेक्ट तुम्ही एंटायरली स्क्रॅप करपाचो, नॉट जस्ट द पार्ट फॉर विच अप्रुवल हेज बीन कॅन्सल्ड. पूण जशें म्हणा, दीस होल प्रोजेक्ट एज पर द सीईसी इज इनएफिशियंट, अनजस्टिफाईड अँड डिस्ट्रक्टिव्ह. ताच्या खातीर हो फूल डबल ट्रॅकिंग प्रोजेक्टूच स्क्रॅप करचो असो आम आदमी पार्टीचो डिमांड आसा.